Author Isidore Dantas of book Alfred Rose, The King of Melody, has urged the Art and Culture Minister Govind Gowde to name the Theatre Hall at the proposed Ravindra Bhavan in Mapsa after Alfred Rose. Isidore was speaking at a function organized at Art and Culture Department Hall to release his book titled Alfred Rose, King of Melody on Thursday. म्हापशा बेगीनूच एक रवींद्र भवन येवपाचें आसा अशी गजाल चलता. त्या भवनांत तियात्राचें हॉल आसतलें. त्या खातीर त्या हॉलाक सर्गेस्त आल्फ्रेड रोज हाचें नांव दिवन ताचो भोवमान करचो अशी हांव आयज आमच्या वेळीर आसलेल्या आर्ट एंड कल्चर हाचे मंत्री भोव मानेश गावडे बाब हांकां सगळ्यांचे वतीन एक नम्र विनंती करता. म्हणून आल्फ्रेड बाब रोजाक हांव मानांच्यान हांव अभिवादन करता आणि आल्फ्रेड बाब रोजाचें काही प्रोत्साहन आज आमी आमच्या भुरग्यांनी घेवन मुखार वचप हें खूब म्हत्वाचें आसा. तोमाजी बाम कार्दोजा म्हणला पयलो मनीस आणि तो एकूच मनीस अशें ताणें म्हणिल्लें आसा. ताचे प्रेरणा आणि ज्यो काही मागणी ज्यो हांगसर विविध मान्यवरांनी आमच्या मुखार दवरलेले आसात, जेणे हे सगळे सत्यात उतरतले त्या वेळाचेर ह्यो मागणीची दखल आमी घेतले आणि त्या संदर्भात आमचो प्रोसेस जो आसा तो प्रोसेसाच्या माध्यमांतल्यान कितें फळीक येतलें तें आमी तुमकां दिवपाचो प्रयत्न करतलो इतलेंच हांव सांगता आणि परत एकदां तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता. Our video journalist Yashwant Parab in Panji.